ह्या नेहरू युवा केंद्राच्या तर्फे माझी चली तमिळनाडू वता परफॉर्मन्स करपाक. सो एक्चुअली पयलीं म्हाका खूब भंय दिसतालो म्हाका ताका धाडपाक, पण तेन्ना हांवें तो ग्रूप पळयलो आनी खरेंच म्हाका बरें दिसलें की तांकां परफॉर्मन्स वायज बरेंच आनी खूब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. म्हणून म्हाका अशें दिसलें की चल हांवूय धाडटलें ताका. मनांतलो भंय काडून हांव फर्स्ट टायम ताका. म्हजें नांव प्रणाली नार्वेकर आनी हांव फर्स्ट टायम गोंयच्या भायर वयता. पयलीं असो भंय दिसतालो गोंयच्या भायर वचपाक, पण आतां एक म्हाका बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा की हांव भायर वचून एक गोंयाक रिप्रेजेंट करपाक. थंयसरूय खूब भायले आसतले लायक पंजाब, महाराष्ट्रा, तांकां तेंचो कल्चर म्हाका शिकपाक मेळटलो, म्हाजो कल्चर ते रिप्रेजेंट करपाक मेळटलो. म्हजें नांव सोनम गांवकर. आमी हांगा नेहरू युवा केंद्रांच्यान तामिळनाडू वयता कॅम्प घेवन. सगळीं आमी फोक डांस करपाक, हांवूय एक हांगासर फोक डांसर आसा. आमकां दाखोवपाचें आसा अशें की थंयसर वचोन लोकांची मेंटेलिटी खूब डिफरंट आसता की गोंय म्हणजे फक्त बीच आनी ड्रिंक करप अशें म्हणून, बट एक्चुली तशें ना. आमची संस्कृती खूब वेगळी आसा आनी आमी ते खरेंच हांगासर म्हणजे गोंयान कशी संस्कृती आहा ती थंयसर वचोन दाखोवपाक सोदता. सो म्हाका खूब बरें दिसता की नेहरू युवा केंद्रान म्हाका हांगासर फुडें सरपाक एक चान्स दिला. सो थँक्यू नेहरू युवा केंद्रा कडल्यान म्हाका. थँक्यू सर. नेहरू युवा केंद्र पणजी तर्फे आज गोंयचे एक युवा सांस्कृतिक पथक वास्को हांगासरसून तमिळनाडूंतल्या मदुराई हांगासर वचपाक भायर सरला आनी ते हांगासर वास्को हांगासरल्या ट्रेनींतून वता. हांगासर देशभर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या संकल्पनेतलो जो कार्यक्रम एक भारत श्रेष्ठ भारत, त्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत राष्ट्रीय एकात्मता शिबिरांचे देशभर आयोजन केल्लें आसा आनी त्याच ह्या माळेंतलें एक शिबीर मदुराई तामिळनाडू हांगासर आयोजीत केलां आनी त्या शिबिरांत देशांतले जवळ जवळ एक 15 ते 20 राज्यां भितर सहभागी जावपाचे आसात. आनी म्हाका खोस भोगता की आमचे गोंयचे राज्य त्या एक भारत श्रेष्ठ भारत राष्ट्रीय एकात्मता शिबिरांत सहभागी जाता. आमचे 13 युवक आनी युवती गोंयसून वयतात, जे गोंयची लोककला लोकसंस्कृती आसा ती थंय दाखोवन ज्यामुळे एक 20 राज्यांतले युवक येतात, आपापल्या राज्यातली संस्कृती दाखयतात. तेन्ना ते सगळें पळयल्या उपरांत कळटा हें सगळें आमचेच मऱ्यान, हें एकूच मऱ्यान. म्हणून एक भारत श्रेष्ठ भारत जर जावंक जाय जाल्यार आमी सगळे एक जावंक जाय. आमची जात धर्म प्रांत भाशा भेद हे विसरून आमी देशा खातीर एक येवंक जाय ही संकल्पना घेवन हे एक भारत श्रेष्ठ भारत राष्ट्रीय एकात्मता शिबिराचें आयोजन केल्लें आसा. अडचणी म्हणल्यार पयलीं तांच्या पेरंट्सांक कन्विन्स करप, कारण खूब पयस व्हरता, सो तांची परमिशन घेवप, सगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो. पूण तांकां सुद्दां खबर आसा की जर आपली कला दाखोवपाक जाय जाल्यार भुरग्यांक ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय. आनी नेहरू युवा केंद्र ताणें बरी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां दिला. तामिळनाडू हांगासर नॅशनल इंटिग्रेशन कॅम्पान भाग घेवपाक, जाणे की आमचे 13 वांगडी आमी आसात. जर आमी दिवली नृत्य, कुणबी नृत्य आनी तसोच आनीक फोक डान्सीस थंयसर परफॉर्म करतली.